नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक स्नेहा सुताराचो येवकार. सुरवातेक पळोवया गोंयची मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या दिल्ली वचपाच्या तारखांनी जालो बदल. 12, 13 आनी 14 ह्या दिसांनी मुखेलमंत्री मेळटले पंतप्रधानांक. सरकारान चौगुले उच्च माध्यमिकांत इत्सूक विद्यार्थ्यांक दिले अर्ज. आनी मोपाची जमीन बळकावपा खातीर सरकारान फटीची कागदपत्रां केल्यात तयार. काँग्रेस आनी भाजपा ह्या दोन्ही पक्षाचो आसा हात मोपा विमानतळ पीडित शेतकरी संघटनेचो आरोप. आनी आतां खबराचित्र विस्तारान. खणीचेर निमून आशिल्ल्या लोकांक 3,000 कोटी रुपयांची आर्थीक पॅकेज तशेंच गोंयाक खासा दर्जो दिवचो ह्यो मागण्यो घेवन मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या फुडारपणा खाला 10 वांगड्यांचे शिष्टमंडळ 5 जूनाक दिल्ली वचपाचे आसले. मात आतां ह्या तारखेन बदल जावन ही बसका 12, 13 नाजाल्यार 14 तारखेर जातली अशी म्हायती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिल्या. तशेंच पत्रकारांनी विचारिल्ल्या एका प्रस्नाचेर कांय समाज वावुरपी म्हायती हक्क कायद्या खाला म्हायती मेळोवन ताचो दुरुपयोग करतात. ह्या म्हायतीचो अशे तरेन गैरवापर जावचो न्हय अशें तांणी मुखार सांगला. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. प्रायम मिनिस्टराची मीटिंग तांकां कन्फर्म करूंक येवं नासली बिकॉज दे वर कलेक्टिंग डेटा ऑन द इश्यूज आय रेज. दे व्हेरी सिरियस इश्यू. So probably the data has been collected, the file is going to Prime Minister, but since there is hardly any time, so I have to intimate to others also. So we have requested them to modify the date to 12, 13 or 14 June. गोंयच्यान कितले लोक वयतले? एक 10-15 जाण वतले. म्हणजे कोण दोन्ही विशयाक वेगवेगळ्या म्हणजे 20 एक वतले. We'll invite everyone, one from each party. I can't take 50-60 people with me because Prime Minister meeting they don't allow more than 8 or 10. We sometimes are misusing the information by giving only the half part of it. That is why everything should be in public domain. So Prime Minister, why Prime Minister program is extended to 12, 13 or 14 because the data which should be placed before the Prime Minister, he was out of station, could not be done earlier and it has been just now moved to him and I can't go to my national executive. I can't take appointment on 7th because my national executive starts on that day. So I have requested them to fix 12th. Now if this information is not with you, you will think that I have not got the appointment. त्यामुळे information दितकच तुका the news is very clear and clean. If information is not given properly, you can take it as a negative. So what RTI has, Central Commission has given, there is no problem because if political party is in public domain, it is a party of the public. Why should you be worried about giving information? Political party requires money to be run, operated, reasonable. I am not saying unreasonable. If I take it for a work, that is bad. But if I take an official donation from someone, तुम्ही कितें करता RTIचे ते इन्फॉर्मेशन घेता आनी तें छापता आनी खंयची गजाल खंय लायता एज इफ फॉर सम 10 lakhs द पॉलिटिशियन सेल्स हिमसेल्फ. कळ्ळें का? सो दिस इज मिसयूज ऑफ RTI शूड ऑल्सो स्टॉप. चौगुले उच्च माध्यमिक विद्यालयाची मंगळारा मडगांवकारांक रंगीत तालीम अनुभवपाक मेळ्ळी. सरकारान चौगुले उच्च माध्यमिकांत इत्सूक विद्यार्थ्यांक शिक्षण खात्याच्या विभागीय कार्यालयांतल्यान अर्ज दिवपाक सुरवात केल्या. फाटले 8 दिसां आदीं चौगुले वेवस्थापनाक शिक्षण खात्यान कारणां दाखयात नोटीस धाडिल्ली. तशेंच 8 दिसां भितर उत्तर दिवपाची सक्ती केल्ली. मात ह्या नोटीसेक उत्तर दिवपाक चौगुले वेवस्थापनाक अपेस आयिल्ल्यान निमणे सरकारान इत्सूक विद्यार्थ्यांक प्रवेश अर्ज दिले. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. एनरोलमेंट आयज फॉर्मा दिले, मागीर फॉर्मा घेतले, स्क्रुटनायज करतले, मेरिट लिस्ट करतले आनी मागीर एडमिशन जातले. बट इन बिटवीन इफ the starts it's well and good, no problem. It is open till tomorrow. It is open. I feel फाल्यापासून चौगुले कॉलेजीन प्रोसेस स्टार्ट करूया. म्हणजे हो प्रोसेस फॉर्मा तेंच्यांनी स्क्रुटनायज करूया. इट्स नथिंग रॉंग इन इट. बट गव्हर्मेंट हॅड गिवन एन एश्युरन्स इन द हाऊस. My education minister, chief minister said if they are not doing anything, then we'll do it. We'll take care of it. So in line with that assurance, I have come today to Margaon to assuage the feelings of the general public that government is doing the right things for the people. I have to take a decision whether they take over the building and carry on the classes
or make alternate provisions. No, because It might be difficult to find alternate premises for the moment. But in the long run, government will have to take a decision, I feel. but government has issued a हुबली प्रिमायसीस जर गव्हर्मेंटान टेक ओवर केली जाल्यार हांगसरले सगळे लोकांक सावथाच्या लोकांक शाश्टीकारान कॅटर करपाक मेळटा. सो इन ह्या केसीन भितर गव्हर्मेंट तातूंत भितर एज्युकेशन मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर ह्या केसीन वेवस्थीत अभ्यास करून आमकां योग्य ते मोपा विमानतळ हो एक जमनीचो व्हडलो घोटाळो जावन आसा. हातूंत काँग्रेस आनी भाजपा ह्या दोनूय पक्षाचे हात आसात. मोपाची जमीन बळकावपा खातीर सरकारान फटीची कागदपत्रां तयार करून मोठो घोटाळो केला असो दावो मोपा विमानतळ पीडित शेतकरी संघटनेन केला. पणजेच्यान संजय मोनोलीचो रिपोर्ट. शेतकऱ्यांक आज पर्यंत विदाउट विश्वासान घेय नासतना विश्वासान एकट्याकूय घेवंक ना आनी आज पर्यंत जर कोण सांगत आसात की जायत्या लोकांनी पयशे घेतले जाल्यार हांव सांगूंक सोदतां की आज पर्यंत जी कितें सगळी फट चल्ल्या ती 1N14 फॉर्म 1/14चो उतारो म्हणटात पळय तेचेर सगळो घोळ केल्लो हा सगळ्या राजकारण्यांनी अशें हांव सांगूंक सोदतां. कित्याक 1N14 फॉर्म हेच राजकारणी सांगतात की तो पुरेसो पुरावो न्हू. तो पुरावो नसल्या कारणान आनीकूय खंयच्यान जमीन आयली ह्या शेतकऱ्यां कडेन ते टायटल डॉक्युमेंट जाय म्हणटात जाल्यार टायटल डॉक्युमेंट नासतना ह्या सगळ्या लोकांक पयशे दिल्यात फकत 1N14 फॉर्माचेर. सगळे भाशेन जर लोकांक तुडोवन लोकांच्या शेतकऱ्यांच्या मानेर पांय दवरून जर हे जमनी हडप करीत जाल्यार आयज जर आमकां जाल्यार फाल्यां सकाळीं एअरपोर्ट चलोंक जावो म्हणून दुसरे सायडीन येतले ते रोडाक येतले. कित्याक जो पळय एअरपोर्ट आहा तेजेर टोटली सगळे गोश्टी जाय ताका. आतां पळय हे उलयता पळय ते उलयता त्याच लोकांचें सांगता हांव. तो लक्ष्मीकांत पार्सेकर उलयता जाय ते म्हणटा मोपा एअरपोर्ट करतले आनी आयच्या पेपरार आहा तो विनय तेंडुलकर BJPचो अध्यक्ष तो म्हणटा की खंयच्याय थरार आमी कसलोच प्रस्ताव फाटी घेवंक ना आमी तो करतलेच म्हणून. पूण हांव कितें म्हणटा तुमकां सगळ्यांक जर हिम्मत आहा आनी शेतकऱ्यांक जर तुमी मानतात गोंयच्या जाल्यार आमकां येवन भेट दियात मरे. ते शेतकऱ्यांक भेट दियात. ते शेतकऱ्यांची मतां कितें आहा ती आयकून घेयात. बेश्टे उठले उदरगत त्याच्या नांवाचे सगळे कमिशन खावपाक आनी सगळें हें रॅकेट जाल्लें आहा मोपाक गिळपा खातीर. आनी हे टोटली मोपाक गिळपा खातीर इतलें रॅकेट जाल्लें आहा. तेतून आनी एक तेंच्यांनी मोठी चुकी केल्ली आहा. सगळे जितले चॅक काडलेले तितले मेल्ल्यांच्या नांवार. हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां की तुमचे वतीन सरकाराक आज पर्यंत खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान कोणी कन्सल्टंट खंयचो येयला कॉन्ट्रॅक्ट घेवन ते सांगचें आनी एकूय कन्सल्टंट तयार ना येवपाक कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक ते मोपाचे. कारण आमचो शेतकऱ्यांचो विरोध आसा प्लस गोंयान दुसरो एअरपोर्ट येयत ना. ते एक फकत जमणी खावपाचें आनी बहुजन समाज म्हणटा हांव डायरेक्ट बहुजन समाजाक सोंपोवपाचें. दोनूय सरकारांचे मोठे प्लॅनिंग आहा. ते काँग्रेसीक जावंक ना म्हणून BJPक फुडें काडला आसतलें अशें दिसून येता. आतां हे सरकार आनीक खंयचें सरकार आसूं आनी कोणूय आसूं हे एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्ट करपाक सोदता तो आमी केन्नाच जावपाक दिवचे ना. कित्याक आमकां कोण तरी पुशअप करता म्हणून न्हू. आमच्या पोटान दुखता आनी आमच्या जाणट्यांनी विकत घेवन त्यो जमनी दवरल्यात. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa.
Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजी आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात ताका भावल्या नितळसाणेन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो विसवा उपरांत तुमकां येवकार. 1 जून ते 31 जुलय मेरेन नुस्तेमारी बंदी काळान 10 हॉर्स पावराच्या पारंपारीक पोनेळांक अंदू सावन सरकारान दर्यान 5 किलोमिटरा भायर वचपाक बंदी घाल्या ती फाटीं घेवची अशी मागणी पोनेळ धणी संघटनेच्या वांगड्यांनी केल्या. हे विशीं फुडली दिका थारोवपा खातीर संघटनेची मंगळारा मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार, नुस्तेमारी मंत्री आवेर्तान फुर्तादो आनी नुस्तेमार संचालक डॉ शर्मिला मेंडीस हांच्या वांगडा बसका जाली. ह्या बसके वेळार मुखेलमंत्र्यान 12 तारखेर मंत्रिमंडळाची बसका घेवन पोनेळकारांचो प्रस्न सोडोवपाचें उतर दिला. तशेंच मंत्रिमंडळाची बसका जाय मेरेन दर्यान नुस्तें मारपाक वचनाकात अशें सांगलां. पणजेच्यान संजय मोनोलीचो हो रिपोर्ट. The meeting with Rabonkars, they told us the difficulties, whatever they had to tell. We told them to wait for 2 weeks. The next cabinet will take a decision and then let them. They want to go out during ban period also. We told them we'll take a decision soon and we'll let them. This is taken now. So sir has called the management in the evening, so the decision will be taken. Today evening they have been called. distance It's 10 kilometers, so within that full ban period. कमी करून जाय बँक फुल बँक करून ते वचपाक सोदताय, सो ते डिसिजन घेतलें आमी आतां, देन वील डिसायड. आमची सीएम वांगडा आनी फिशरी मिनिस्टरा कडेन मिटींग आसली. सो सीएमान आमकां हें दिलां की 12 तारखेर कॅबिनेट मिटींग घेत म्हणून सांगलें आनी थिंगा डिसिजन कितें जाता तें 13 तारखेर सांगता म्हणून सांगलें. सो इतले दीस तुमी अशें बंद रावय. डिसिजन जालें म्हणसर आपूण रोखडो सांगता म्हणून सांगता कितें डिसिजन 13 तारखेर सांगता म्हणून की सगळे आमी बंद रावतले आनी सीएमाच्या डिसिजनान रावपाक. सरकारान फुडले 6 म्हयन्या भितर कलंगूट वाठारांतली कोयराची समस्या सुटावी केली ना जाल्यार आपल्या समर्थकांक घेवन उपोशणाक बसपाची शिटकावणी कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी दिल्या. दर्यादेग वाठारांत येवपी पर्यटकां पासून जावपी कोयर तशेंच रेस्टॉरंटाची कचऱ्याची विल्हेवाट लावपा खातीर ह्या वाठारांत सरकारान कोयराचो विलो लावपी प्रकल्प उबारून ही समस्या सुटावी करपाची गरज आसा अशें मायकल लोबो हांणी फुडें सांगलां. कलंगूटच्यान गौतम शिरोडकराचो हो रिपोर्ट. व्हडली समस्या जी आयज गोंय राज्य म्हणून आमी पळयता ती जावन आसा गार्बेज. कलंगूटान जी माझी कॉन्स्टिट्युएन्सी टील फ्रॉम बागा टील गावरावाडो वी आर कलेक्टिंग गार्बेज डे टू डे बेसीस. दॅट इज कलंगूट विलेज पंचायत. आणि ही व्हरून गार्बेज कलंगूटच्या प्लॅटोचेर घालता आमी आनी थिंगा ती सेग्रिगेशन जावन ट्रिटमेंट कंपोस्टिंग युनिट्स घातलेले आहा. हिंगा स्ट्रीट जाता. उरलेले विलेजींची गार्बेज खंय वयता? आय एम टॉकिंग अबाउट आरांबोल, आय एम टॉकिंग अबाउट मांद्रे,
I'm talking about Morjim, Wagator, Anjuna, Shapora, ही सगळी एरिया. I'm talking about कोको बीच. हिंगा जी सगळी रेस्टॉरंटां बीचार येता, ट्युरिजमाची शेकां येता, प्रायवेट रेस्टॉरंट्स येता, हेंची गार्बेज वयता खंय. चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिला ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस म्हाका की आपूण हे गार्बेज प्रॉब्लम कोस्टल बेल्टाचे पयले सॉल्व करतलो म्हणून. आणि हांव 6 months टायम दिता म्हाज्या गव्हर्मेंटाक. आय विल सीट ऑन इंडेफिनेट हंगर स्ट्रायक इफ दिस इज नॉट हॅपनिंग. इज माय रिक्वेस्ट टू द चीफ मिनिस्टर. I will definitely sit on indefinite hunger strike because all the affidavits which are given in the High Court are only to fool the court. बरे प्रशासन आणि स्वच्छ नगरपालिका करपा खातीर फोंडे नगरपालिकेच्या निवडणुकांचो प्रचार करपाक आयिल्ले मुखेलमंत्री आनी उपमुख्यमंत्र्यान कोयराची विल्हेवाट लावन फोंडे शार स्वच्छ दवरचे अशी मागणी आदले फोंडेचे आमदार आनी मुख्यमंत्री रवी नायक हांणी केल्या. तशेंच नगरपालिकेन कांय खासगी सुवातांनी पालिकेची वाहनां उबी करून लोकांचे भलायके कडेन खेळपाचे कारस्थान रचला. ताजेर मुखेलमंत्र्यान फोंडे पालिकेक आनी थळाव्या मंत्र्यांक जाप विचारची अशी मागणी तांणी फुडें केल्या. फोंडेच्या निलेश नायकाचो रिपोर्ट. गोंयांत कचरो सगळे कडेन आसा, ना असं कांयच ना. पूण तितून जबाबदारी बी आमच्या जे हे आसात पंचायती जे म्युनिसिपालिटी जे आसा तेंचेय बी थोडो आसा आनी लोकांचोय बी आसा. हे आसा पूण सरकारान सांगलें आपूण करतले म्हणून, पूण तेणी करपाक जाय आशिल्लें. ह्या उलट कचऱ्याची गाडी भरून दवरलेल्यो गाडयो कॉमर्शियल एरियेक दवरतात. त्या जाग्यार ते कॉमर्शियल जाग्याचेर त्यो गाडयो बी हाडून दवरल्यात. सगळ्यो गाडयो कचऱ्याच्यो गाडयो सगळ्यो तरेचे ती जागा थंय प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्लो आसा आनी ते जाग्यार फावंडेशन घातलेलें आसा आनी कॉमर्शियल मेन सामकी सिटी भितर आसा म्युनिसिपालिटीचे एरियेक थंय कचऱ्याची गाडी हाडून दवरतात. आनी म्हणजे आतां तुमी रोग जावपाचे आतां तरी विश्वाच्या जेवणाक जाले आनी खंय जाले आनी तशेंच हे कचऱ्या लागून आनीकय रोग कितें जावंक शकता. पूण हेका लागून आमी जरी तर म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसर सारको काम करिना जाल्यार सरकारान ताका विचारपाक जाता हो कचरो किंवा हे गाडयो हाडून तूं त्या कॉमर्शियल जाग्यार कित्याक दवरता. हे मुख्यमंत्र्यान ताका विचारचें आनी ताका डायरेक्शन दिवचें. हे जे गाडी ज्यो आसात त्यो अशे कचऱ्याच्यो गाडयो कोणाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर तुमी थंय दवरतात, हॉटेलांत देखून दवरतात, लोकांच्या घरांत देखून दवरतात. बरें प्रशासन दिवपाक स्वच्छ म्युनिसिपालिटी करपा खातीर ते आयिल्ले, मुख्यमंत्री आयिल्लो, डेप्युटी सीएम आयिल्लो, मंत्री हांगा आशिल्ले, तेणी कसले हे राजकारण करता कांय कळना. म्हणजे तेणी ते स्वच्छ फोंडे दवरपा खातीर तेणी इमिजिएटली गरज आसा आयज की तेणी रोखड्यो त्यो गाडयो अशे जाग्यार दवरच्यो न्हू. कचरो जो आसा तेजी विल्हेवाट लावची आनी फोंडे शहर जे आसा स्वच्छ करचे. आणि आता परतून एक फाट घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. सुची लग्न उपरांत तुका आमच्या घरांत कितें जाय? प्रिन्स. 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 Prince Furniture is #1 furniture showroom for all your home furnishing needs. Comfortable and designer sofas, stylish divans, spacious and best quality wardrobes for strong and latest designing dining tables, for wall mount showcases, for large variety of stylish beds. Visit our showroom at Piran Industrial Estate and Karaswada Mhapsa. आमच्या स्वप्नातले घर सजयता प्रिन्स फर्निचर. तुमचे घर कोण सजयता? Prince Furniture is the best furniture. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे.
हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयलां ते कोणाच्यानूच वाचूंक जायना. पूण ॲन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ॲडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ॲडमिशन घे फकत ॲन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. An Institute of Hotel Management and Catering Technology. Many options, one name. An Institute. Nova Siddharth Commercial Complex, S1 Building, 2nd floor, Porvorim, Goa. Admissions now open for 3-year BSc in Hotel Management. Eligibility 12th pass. Now An Institute is affiliated to Bharatiya University, Coimbatore. For admissions, contact 2411-350. कसलोय समारंभ असो वा कसलोय सुवाळो असो, सगळ्यांची एकूच पसंत. संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाणे आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी बेती. सलोनी लेडीज वेयर. A new extension store of Sanjay Fashion Center, specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. औरतों के लिए हमेशा से बचत का मतलब होता है सोना, लेकिन सोना खरीदने के लिए कभी कभी हमारे पास उतने पैसे भी तो नहीं रहते। पर अब इसके कोई परेशानी नहीं। मुथूट मिनी के MME गोल्ड जो है, मुथूट मिनी प्रस्तुत करते हैं MME गोल्ड। अपने पैसों को किश्तों में जमा करके सोना खरीद सकते हैं। इसके अलावा अपने अकाउंट में जमा सोने के मूल्य पर लोन भी पा सकते हैं। आइए, सोना खरीदने के लिए अब अधिक रुपयों की जरूरत नहीं। From Muthut Mini stands by you always. शांतादुर्गा कल्चरल असोसिएशन घडोवन हाडटा लोकवेद फेस्टिवल 26 मे ते 4 जून मेरेन राम मंदिर, रामभुवन वाडो, कुमारजुएक, गोवा हांगासर लोकवेद फेस्टिवल. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. फाटले 6 म्हयन्यासावन चालू आशिल्लो जुवारी एग्रो कंपनीच्या कामगारांचो प्रश्न शुक्रार मेरेन सोडोवपाचें उतर मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिला. गोवा क्रांती सेना युनियन ह्या संघटनेच्या शिष्टमंडळान कामगार फुडारी क्रिस्तोफर फोन्सेका हांच्या फुडारपणा खाला मुखेलमंत्र्याची भेट घेतले उपरांत मुखेलमंत्र्यान हो प्रस्न सोडोवपाचें उतर दिला, अशी माहिती गोवा क्रांती सेना युनियनाचे अध्यक्ष प्रताप म्हार्दोळकर हांणी दिल्या. पणजेच्यान संजय मुनोलीचो हो रिपोर्ट. वांगडा आमची मिटींग जाली आणि जुवारीच्या मॅटरा बद्दल जेन्ना CM उलयतालो गेले आमी 4 म्हयन्यापासून तेंच्या वांगडा डिस्कशनाक आसा आणि सदांच पॉझिटिव्ह आमकां मेळ्ळा. पण कांय कारणां खातीर डिले जायत आसले मॅटर. पण आयज मिटिंगेन अशें ठरलां, CMन सांगलेलें आसा, आश्वासन दिलां कामगारांक की खंयच्याय परिस्थितीन ह्या 2 ते 3 दिसां भितर किंवा अल्टिमेटली किंवा फायनली फ्रायडे मेरेन सगळें रिजल्ट मेळटलो. आणि आयज त्या प्रमाणे सांजे संक MD जुवारीचो सुरेश कृष्णन हेका आपयल्लो आसा. डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट केला तेणें आमच्या फुड्यान आणि तो येतलो सांजे संक. परत फाल्यां सकाळीं आमची मिटींग आसतली आणि सकाळीं मिटिंगेन फायनल जे आसा आमच्या बरोबर आनी तेंच्या बरोबर जॉयंटली मिटींग घेवन रिजल्ट्स दितले. दुसरी गोश्ट, गेले 6 म्हयने कामगार जे एजिटेशन करताले ते एजिटेशन अशा धर्तीचेर पावल्लें आसा की मॅनेजमेंटाक लास्टाक आमचें म्हणणें मान्य करचें पडलें, अक्षरशा करचें पडलें, कारण तेंच्यांनी खूब खेळी खेळ्ळे. मार्च म्हयन्यान सुद्दां जें काम केल्लें त्या कामगारांचो पेमेंट दिल्लो ना. 80% तेंच्यांनी ले ऑफ वेजीस दिवपाचे असले त्यो दिल्ल्यो ना. हे सगळें हॅरेसमेंट करून ते थकल्यात आणि शेवटी मॅनेजमेंटान मान्य केलें की आतां आमी खंय ना खंय तरी
कॉम्प्रमायज करपाक जाय आनी हो इश्यू सॉल्व करपाक जाय. आनी आमी गोवा क्रांती सेना मजदूर युनियन चीफ मिनिस्टराक तशेंच आमचो लेबर मिनिस्टर आवर्तान फुर्तादो, फॉरेस्ट मिनिस्टर एलिना सल्डाना, तशेंच लेबर कमिशनर आनी लेबर कमिशनरची हेर ऑफिसां हांकां सगळ्यांक थँक्स आनी धन्यवाद दिवंक सोदता, कारण तेंच्यांनी आमच्या खातीर खूब कश्ट केल्या. काही कारणा खातीर लेबर कमिशनरचें ऑफिस चड इफेक्टीव जावंक शकलें ना, पण बाकीच्या हेर डिपार्टमेंटांनी गव्हर्मेंटान आमकां फूल सपोर्ट केल्लो आसा. शैक्षणिक वर्स सुरू जाल्ल्यान विद्यार्थ्यांक प्रवेश घेवपाक राबितो दाखलो जाय पडटा. मात राबितो दाखलो मेळोवपाक लोकांक बरेच त्रास जातात. देखून ह्या कामाक लोकांक आनीक त्रास जावचे न्हय म्हूण सालिगांवचे आमदार दिलीप परोळेकार हांणी थळावे मामलेदार आनी हेर अधिकाऱ्यांक घेवन लोकांक राबितो दाखले दिले. लोकांक ह्या कामा खातीर परत परत फावटी घालपाक पडचे न्हय म्हूण हे उपक्रम राबयला अशी माहिती मंत्री दिलीप परोळेकार हांणी दिल्या. सालिगांवच्यान गौतम शिरोडकराचो हो रिपोर्ट. माझे जे ऑफिस आसा भारतीय जनता पक्षाचे आनी आमदाराचे म्हणून त्या ऑफिसान आमी उबे आसा. परीक्षेचे निकाल लागल्या आनी भुरगीं जी नव्या एडमिशनाक वयता ह्या एडमिशनाक ज्यो रेजिडंट सर्टिफिकेट भुरग्यांक लागता, कॉलेजांक लागता, त्यो बेगींतल्या बेगीन मेळच्यो. एफिडेवीट ज्यो आसा ती बेगीन मामलेदारा म्हळ्यार मेळची ह्या खातीर आमी ह्या म्हाज्या साळगांवच्या ऑफिसान हो प्रयत्न केल्लो आसा. आयज बार्देसचे मामलेदार पर्जुवेकार आनी तेज्या बरोबर सगळी टीम जी मामलेदार डिपार्टमेंटान आनी हे आसात आमचे तलाटी आसात साळगांव मतदारसंघातले पंचायतीचे, हे सगळे स्टाफ घेवन आयज मामलेदार ह्या ऑफिसान बसलेलो आसा. आनी भुरग्यांक ज्यो सर्टिफिकेट जाय, रेजिडंट सर्टिफिकेट जाय, एफिडेविटां जावपाक जाय, ट्रू कॉपी जाय, ह्यो हांगा दिवपाचें आमी प्रोविजन केल्लें आसा. सादारणशी एक सर्टिफिकेट जी आसा ही सर्टिफिकेट 10 मिनटां पयलीं मेळटा. आमचे जे साळगांव मतदारसंघाचे मतदार आसात, वोटर आसात, हांकां बेगींतल्या बेगीन जावची, सोय बरी जावची, भुरग्यांक एडमिशनाक सुलभ जावचें म्हणून हो प्रयत्न केल्लो आसा. सगळ्यांनी ताचो लाभ घेवचो. मतदारसंघान म्हाका दिसता पयलींच फावट 20-25 वर्सांनी आमच्या मिनिस्टरान MLA हांगा एक बरो कार्यक्रम दवरलेलो रेसिडेंट सर्टिफिकेट करपाचो आपल्या ऑफिसान. मागीर तेचो खुबश्या लोकांनी फायदो घेतलो आनी बरें समजी बेगीन जाता तितली फास्ट 10 मिनटां भितर तांकां रेसिडंट सर्टिफिकेट करून दिली. हांगा सगळे हेचे हे आहात, तलाटी आहात, मामलेदारले सगळे ऑफिसर आहात, समती ते हे करून दितात, नोटरी बिटरी सगळे करून दितात आनी बरो हे करून दिलो हेंच्यांनी. आनी हो खूब लोकांक फायदो घेतलो आनी हय मिनिस्टरान आनी केन्नाय दवरची हय आनी बरें हे करचें. मडगांवां पावसाळ्यांतली कामां सारकी जावंक नात. देखून पयल्याच बिगर मोसमी पावसाक लागून उदक शारांत तुंबले. हाची देख घेवन आतां तरी ही कामां बेगोबेग पुराय करची, नाजाल्यार पालिकेचेर मोर्चा भरतले अशी शिटकावणी भाजपा युवा मोर्चाचे उपाध्यक्ष शर्मद राजतुरकार आनी दक्षिण गोंय जिल्लो समितीचे सरचिटणीस रुपेश महात्मान दिला. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो हो रिपोर्ट. एक आवाज करप चालू आसा की प्री मॉन्सून कामां जी आसात मडगांवची ही हे खेपे सामकी चकचकीत जातली आनी कसलेच कांयच खंयच उदक भरपाचे प्रकार जावचे ना आनी सगळे तरेचे प्रिकॉशन्स ही घेवप चालू आसा. सगळी जनताय बी ह्या सगळ्या गोष्टींचेर खूब आशेन दोळो लावन बशिल्ली की ह्या फाटी तरी कसल्याच प्रकारचे उदक भरपाचे, घरां बुडपाचे असली कामां जावची ना. आमकां खबर आसा की पयर अकस्मात गोंयान जबरदस्त पावसान आपली हजेरी लायली आनी 2-3 दीस मोठ्या प्रमाणात पावसाच्यो सरी आमी एक्सपिरियन्स केल्यो, अनुभव घेतलेले आसात गोंयभरांतले. तशेंच मडगांवांत ज्या तरेन पावस पडलो ह्या 3 दिसां भितर एक गोश्ट दाखोवन दिली की ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो प्रकारच्यो गोश्टी ज्यो उलोवप चालू आशिल्ल्यो की 90%, 95% प्री मॉन्सून काम जाल्लें आसा, कंप्लीट जाल्लें आसा, सगळी निवळसाण जाल्ली आसा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी फेल जाल्ल्यो आसा. कसल्याच प्रकारचें प्री मॉन्सून काम जाल्लें आमकां मडगांवच्या वाठारांत तरी दिश्टी पडना. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी म्हणून एक गोश्ट आमी सांगपाक सोदतात की लोकांक फटोवपाचें बंद करात. म्युनिसिपल कावन्सील म्हणून तुमचे बेर मिनिमम जी तुमची जबाबदारी आसा ती म्हणजे गटारांत पावसाचें उदक व्हांवन वचपाची ज्यो वाटी आसात
ह्यो सगळ्यो निवळ दवरप, परिसर स्वच्छ दवरप अशा प्रकारची जी कामां आसात ही तुमची बेजीक रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्धा जर पाळपाक जर व्यवस्थितपणे जर जायना जाल्यार मागीर लोकांक हाजेर फुडलें स्टेप घेवचें पडटलें. आणि आता निमणे कडेन परतून एक फावट पळोवया गोंयचे मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या दिल्ली वचपाच्या तारखांनी जालो बदल. 12, 13 आणि 14 ह्या दिसांनी मुखेलमंत्री मेळटले पंतप्रधानांक. सरकारान चौगुले उच्च माध्यमिकांत इत्सूक विद्यार्थ्यांक दिले अर्ज. आणि मोपाची जमीन बळकावपा खातीर सरकारान फटीची कागदपत्रां केल्यात तयार. काँग्रेस आणि भाजपा ह्या दोन्ही पक्षाचो आसा हात मोपा विमानतळ पीडित शेतकरी संघटनेचो आरोप. आणि याचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुम्ही पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.